dance videos. So friends, जाय जाय म्हाका विचारताली, हांव सदां म्हणटा न्हू मुगे ग्रॅनी ती आमी मेळना चडशीं, कामां वयता, कामां वयता मू. सो तूं विचारता, जाय जाणां म्हाका विचारलां, डीएम केला म्हाका, हुंय कामां वयता का मू ग्रॅनी तुगेली. सो आज ते कडेन आमी विचारया हुंय वयता ती. सो इचय हा मुगेली ग्रॅनी. नांव कितें कितें तुगेलें? रोजी ब्रगांजा. रोजी दी ब्रेगेन्जा, रोजी ब्रेगेन्जा ती. आनी येस, तूं म्हणटली कुन्ना कोण का मू. कुन्ना मुगेलो तेगे गो कुन्ना न्हू गे. खूंय हा गे तो? कुन्ना. खूंय हा गे तो? तो गेलो देवा बरे. खूंय? देवा बरे. देवा बरें गेलो खंय, देवा बरें. सो चोयला, तो गेलो देवा बरें. तेगे नांव आसलोलें जाशिंतो डिकुना आनी तो बऱ्यो बऱ्यो स्क्रिप्ट्स बरयतालो, तियात्र काडटालो. आनी येस, आनी तो त्या टायमाचेर टर्नर आसलोलो, म्हणजे इंजिनियरिंगाचें काम आशिल्लें तें, लायक मिशनाचे, त्या टायमाचे मिशनाचे स्क्रू करपाचे, मागीर बॉल्ट करपाचे, तो तेचो काम करतालो. Okay, so he was an engineer, म्हळ्यार आतां इंजिनियर आनी एक रायटर बीन आनी तियात्रूय तो हाडटालो. आनी येस, आतां तेगे बायले कडेन, तेगेल्या बायले कडेन आमी विचारया ती कितें काम करता ती. तूं कितें करता गे काम? हांव जुवारी वयतालें. 50 वर्सां केलां काम. सो ती जुवारी वयताली आनी तेणें 50 वर्सां जुवारी काम केलां. जुवारी म्हळ्यार जाणाय तुमी न्हू, जुवारी आग्रो लिमिटेड खबर आहा आसा तुमकां न्हू, वास्को आहा ती. इचारया तेगो कितें काम करता ती इचारया. थंय तीन भाशेन चेर कॅनिंग करतालें. केनिंग म्हणलें चेर्स. चेर हिटालें तेसां. खबर आहा तुमकां न्हू, केनिंग म्हणलें पयलीं चेर येताली, लायक पोर्चुगीज टायमाचे चेर्स येताली, तांकां केन घेन, केन म्हणलें कितें म्हणटाय रे तें? प्लास्टीक. प्लास्टीक एक केन आसताली आनी ती ती कोदेल कोताली बरी. आनी ती आमकां सदां सांगताली, शिकाय शिकाय म्हूण, पूण आमचे मोती तें वचनासलें, कळ्ळें न्हू कितको करपा तें. आनी इतलें कोण पॅटर्ना करता तूं न्हू गे? हय, लोकडाची, लोकडा बी खालोर बी कॅनिंगान. हय, आनी अजून करता न्हू गे? अजून करता. आं, खूंय खूंय करता तूं सांगू. आतां तेश कोन पीडब्ल्यूडी ऑफिसां बी एश कोन म्हाका फोन येताय, मागीर हांव तेंगे कोन दिता. आनी थोडे ते काम करताय तेंगे घरां पासून, ती पीडब्ल्यूडी कामां आसताय ती पासून मागीर म्हाका आपूण वताय करपाक. हांवें बिशप हावजा पासून केलां हें, तें व्हडलीं कदेलां आहाय ती सारकी बिस्वांगेली बी, तितू पासून करता. सो फ्रेंड्स, ती बिस्मा गेली बिशप हावजा न्हू, ते बिशपागे ती पयलीं ती चेर्स आसताय चोय, ती लायक केनी आसताय चोय वायट कलराची, सो ती बी सगळी मुगे ग्रॅनी कोताली. आनी पीडब्ल्यूडी अजून ती कोदेल चेर्स आहाय. तूं मोटोली आतां न्यू भाशे चेर्स जाल्यार न्हू, अजून आहाय काय ती? ओय, आहाय अजून. कित्याक ते आनी तूं ती चेर्स न्हू कित्याक बरें पडटा ती एक विचारया, कित्याक बरी न्हू गे आनी ती कित्याक बरी चेर्स? ती प्लास्टीक एक बरी, हांव करता ती बरी आनी ती अजून करूंक लायताय म्हाका पिड्यार जालें जाल्यार तितून. कित्याक? ती बसपा बी बरी जाताय म्हणून. वार येता न्हू गे बरो? हय, वारें येता आनी कितें म्हणून ती बरी म्हणून ती अजून म्हाका कोण मान आपयताय करपाक. आनी म्हाकाय तें बरें दिसता, ना जाल्यार मागीर पांये बाये दुखताय घरान बसून, हांव बी वयता. सो तुमकां कोणाक करपा जाय न्हू, तुमगे आहाय जाल्यार हांव ते कॉन्टेक्ट नंबर घातोलें आनी तुमच्या ते कॉल करपा जाता. ती येता करपाक आनी अजून कोत्ती ती सांगिल्ले ते भाशेन. ती कोण ना जाल्यार खंय बेजार येता. आनी चोयला न्हू कितें ब्युटिफूल आहा ती म्हजे भाशेन न्हू. तें पयल्यासून शिकलां तें, आमगे भुरगेपण सारकें तेदोसून करता तें हांव. आनी फादर बॉलमॅक्सानी तुगे इंटरव्यू घेयलो न्हू गे? हय, ते इंटरव्यू घेयला तेणी आनी ते हेची गायलो मुगो तेणी नेटा. हय, नेटाचे. आतां तूं मुगे व्लॉगां येतली, तुका अवॉर्ड मेळो तो सांग मगे. ते दिलो गिफ्ट एश करून हें करपाक. ते जायते अवॉर्ड बी मेळो हाय ते ती कोत मू एशें कोन्न चॅर्साचे बीन. आनी तेसो न्हू सोंपेपणी जायत जाणां कोण आहा आनी आमी तें शिकोन ती आमकां स्वता सांगताली शीक म्हूण गे, न्हू गे, कितें म्हणटा तूं? हय, शिकयता तेंका, सांग शीक म्हणटा तेंका, ती वयताय शिकोन. आनी आतां कोणा कोणा तें न्हू गे? आतां कोणा तें. हय. आनी शिकोवपाक पयलीं दिसत नाय ती. तेसो मोती वचों जायना, मोती वचना कितें करपाचें आनी तें करपा म्हळ्यार भुरगेपणी करपाचें. कितें गे? भुरगे मोचे भुरगें आसतना शिकपाचें, मागीर वचना तें तकल्यान. आनी तुवें कितू जाणांक शिकयलें? आनी आतां ऑफिसां वयता ती सगळीं चोयताय म्हज बरें आपूण करता म्हणून. आनी आनी शिकोन अर्दान केलें पासून सांगेलें म्हाका दाखयलां आपूण केलें म्हणून. ओके. आनी हांव ते जायते भाशेन कालोर बी जाण लांकडाचें करपाक, पॅटर्न बॅटर्न. सो ती जायत भाशे पॅटर्न बी जाणा. आनी सो तूं म्हाका हिंचा जायत जाणां म्हाका हिंचा तुगे ग्रॅनी अजून कामां वयता कामां. So yes, she is going for work still now. आनी ते घरा रावले बेजार थंय. सो येस, तुमकां कितें काम आहा जाल्यार कॉदेलांचें, रोतेसांवाचें, तुज्यान ते कॉन्टेक्ट करपा जाता. ती येतोली, ती फोनाचेर कोता कित्याक. आनी तेन बरें बरें केलो हांवें बिशपाक गेली आनी PWD सगळ्या तेन कितें गे कोयंता देखून खूंय तेन जायतीं कदेलां हें केलो हांवें. आनी ती जुवारी आसताली, लायक तेंगेले फिक्स ती थिंगा आहलोली कितू वर्स गे, 50 वर्सां न्हू, 50 वर्सां जुवारी, जुवारी आग्रो लिमिटेड जाणाय आसा तुमी न्हू. सो ती थिंगा कोताली, वास्को बिल्ला म्हणटाय चोय थिंगा. ओके, तुगे दोळ्यां ऑपरेशन केलां न्हू गे दोनी? तेले दोळ्या ऑपरेशन केलां आनी 3 तारखे ते ऑपरेशन कोताय थिंगा आहा. आनी केदो सांग गेली गे तूं मागीर? तूं वचनाक म्हणलो मगे, ती आयकना, ती केशी आयकना, ती गेली ते वचना जाल्यार ती बेजार जाता न्ही गे. सो येस, हांव मुगेलो हिंगा एंड करता आनी आतां वयताय सोमती, आतां सोमती मेळटा तुमकां नेक्स्ट इयर न्ही गे. आतां भायर जाताय आमी वचपाक. चल बरी. सबस्क्रायब कर सांग चॅनल, सबस्क्रायब कर सांग चॅनल, चॅनल सबस्क्रायब करे, लायक करे म्हण, सबस्क्रायब करे सांग. चॅनल सबस्क्रायब करे आनी लायक करे. So cute. So cute. Thank you तुमकां सगळ्यांक. 1 hour later. कौन से दिल्ली जा रही AI 488 पर हम अपने सभी महाराजा क्लब एवं स्टार सदस्यों का हार्दिक स्वागत करते हैं. हमारा गोवा तक का उड़ान समय 2 घंटे और 15 मिनट रहेगा. कैबिन पार्क कर्तव्य में है और फ्लाइट के साथ है कैप्टन राजकुमार. मेरा नाम मीनाक्षी है, मैं आपकी कैबिन सुपरवाइजर हूँ. सो फ्रेंड्स, आतां आमगे सगळें चॅक इन बी जालें आनी आतां फ्लायटान बसोन हांव. आनी आनी कांय रिकॉर्ड बी कांय केलें ना, कित्याक म्हाका तें जायना जालें रिकॉर्ड करपाक, because you know वयता आसता कितको फील जाता तें. आनी आतां तुमकां सोमतें दिल्ली मेळटा. ओके, सो फ्रेंड्स, आमी पावली दिल्ली आनी आतां दिल्ली सो आमी moving forward towards international flight London. हेचो आतां आमी वयताय मुखार. आनी या, सो दिल्ली एअरपोर्टार आमकां मातशें एक प्लस पॉयंट जालो, कित्याक आमकां बाबा आहा न्हू धाकटो. सो 1 इयर बाबा आहा मू, आमकां डायरेक्ट आमगेलें इमिग्रेशन चॅक केलें तेणी, सोमतें मुखार येयलें आमकां आनी तेका लागून मातशें बरें पडलें. नाजाल्यार आमी थिंगा लायनी सोडटा आहलोलीं दुसऱ्या लोकां भाशेन. एन्से थिंगा मागीर आमी राडो शोरूम चोयलो वॉचाचो. मागीर आमी चिंतिलें या मू राडो उगडास येयलो आमकां राडो शोरूम चोयन. सो आतां या राडो भितर वचोन चोया, वॉचीस दाखयता तुमकां. Okay. Do you like? Do you want a pink one? Hello, the which one you want? To, which one do you like? Do you want any color? Choose a color. I want pink one. Pink. Tap on it. Pink is like it. Okay, pink one. So that's where you'll find the pink one. So that's the pink one. खंयची आसा न्ही? विचार कशें ती. 2 लाख 2000. विचार येता. फ्रेंड्स, न्यू कलेक्शन येयलें ती राडोची आनी तेंगेली मिनिमम प्रायस 3 लॅक्स स्टार्ट जाता आनी 280यांची 2-3 दाखयलें तेणें आमकां. सो फ्रेंड्स, तुमी आतां एन्जॉय कराय हो दिल्ली एअरपोर्ट व्यू. फायनली आमी जे फ्लाय जाताय आनी मागीर मेळटा तुमकां. आतां हो व्यू चोय भितर so, like from the window भायल्या सनरायज जाता. Come down. Yes? Can you see, Mama, everything come down? Sure. You see the clouds making like a wave. We are under the clouds now. I wish I could touch a cloud. So friends, आतां हो व्यू चोयाय. पावली आमी फायनली लंडन. म्हणजे आमी अजून इनेरू हाय आनी आतां लँड जावपा टायम जालो आनी हो व्यू चोयाय आमगे लंडनचो. सो फ्रेंड्स, आतां आमी अर्ली मॉर्निंग 7:30 जावपा येयली आनी आमी बेगीन पावले आनी तुमच्यान हो व्यू चोवपा आतां वयर रावन. Oh my goodness, it's soft landing. We are under the clouds. I'm so excited. आज चोय फ्रेंड्स, कितको ती विंग्स वयर सोताय ती प्लेनाची, कित्याक आतां लँडींग करपा टायम येयलो तेंगेलो. सो चोय The wings. Wings तेंगे ती वयर सोली मुटचे कळटा तुका आतां लँडींग जावपा येयल मू. आनी सगळे क्रू मेंबर्स थिंगा आपल्यागे प्लेस घेवन बसोली. अनावन्समेंट मारला तेंकांय बीन बसय मू. आतां चोया रोकडी आतां आमी आसतली सकल landing. You can see, guys. It's a nice view. That plane. That one. Huh? That one. Oh. I really go cute. I can see the clouds little down. And one is right there floating. Why the clouds are little bit down there? Huh? Why the clouds down there? If I was too tall, I will just go with. हो व्यू चोय फ्रेंड्स, हो व्यू काय बरो दिसता चोय. हिंगा रावन आमगे रिवर थेम आनी मागीर लंडनाय बी सगळें दिश्टी पडटा चोय. आनी क्लाउड्स कितको दिश्टी पडटा ती बरी दिश्टी पडटाय न्हू. अर्ली मॉर्निंग 7:30 चोयाय आमगेलो स्टेडियम आनी सगळें दिश्टी पडटा हिंगा रावन. चोयला बरो दिसता न्हू व्यू, सामको बरो दिसता. बट तितले आमी होमसिकूय बी जाताय, जितले जितले आमी पावपा येताय आनी पावल मोटर देखून मागीर होमसीक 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 जाताय. होमसीक म्हणल्यार आमगे गोंयच उगडास येता. थोडे दीस येतलो, लायक मे बी टायम लागतलो 1 वीक 2 वीक ओ म्हयनो आनी मागीर yes back to normal life. So म्हजे भाशेन तुमी बीन होमसीक जाताय जाल्यार कमेंट कराय, ओके? कमेंट कराय I feel you, I feel you म्हूण कमेंट कराय, ओके? सो या हो व्यू एन्जॉय कराय. videos, because if you like our videos, subscribe and like. If you don't subscribe now, what are you waiting for? Subscribe right now in our channel.